भाई आज तुमची दिंडी तो किती दवरला तुम्ही प्रोग्राम? अंदू युव संजीवनी मडगांव आयोजित अंदू आमची 17वी दिंडी महोत्सवाचो कार्यक्रम आमी आता आज हांगा साजरो करतात। दर वर्साक कोमातल्या विठ्ठल मंदिर आणि पूर्ण कोम वाठारांत मेळून आमी दिंडेचे वेगळे वेगळे कार्यक्रम आयोजित करतात। तशेंच अंदूय बी आमी आतांच सकाळच्यान ते रात पर्यंत दिंडेचे असे वेगळे कार्यक्रम आमी जे आयोजित केल्यात। सगळ्यात पयलीं आमी एक फोटोग्राफी कॉम्पिटिशन फाटले 15 दीस पयलीं अनाउन्स केल्लें। मडगांव शार जें आसा, मडगांव फातोर्डा नावेलीचो भाग असो पूर्ण मेळून मडगांव शार जें आसा, ह्या मडगांव शारान भितर तुमकां जें दिसता की हय हें म्हणजे मडगांव अशें त्या गोष्टीक फोटोग्राफान कॅप्चर करप अशें फोटोग्राफी कॉम्पिटिशन। आनी हे फोटोग्राफ सगळे आज आमी हांगा डिस्प्लेक दवरतले लोकांक पळोवपा खातीर। त्याच प्रमाणे आत्तां आमी 11:15 ट्रेजर हंट म्हणजे मडगांव भरचे विविध 15 स्पॉट्स आमी हातूंत भितर तांकां सोदपाचे आसात। असो ट्रेजर हंट कॉम्पिटिशन आमचें आतांच सुरू जालां। दनपारां 4 वरांचेर सगळ्या बायलां खातीर दादल्यां खातीरूय बी, दादले बी बरे कूक असतात, ते कुकरी कॉम्पिटिशन पाककला स्पर्धा आमी हांगा दवरिल्ली आसा। मिलेट्स पासून अंदू आमकां सगळ्यांक खबर आसा इयर ऑफ द मिलेट्स म्हणून पंतप्रधानांनी आमच्या डिक्लेअर केल्लें आसा। सो मिलेट्स पासून तिखट पदार्थ आनी तवशे किंवा चिबड हाजे पासून गोड पदार्थ अशे पाककला स्पर्धा आमी आयोजीत केल्ली आसा। सांजचे बरोबर 6 वरांचेर 2 गटां भितर फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन, एक पयली ते चवथी आनी दुसरी 5वी ते 7वी अशे 2 गटां फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन जातलें। बरोबर 9 वरांचेर हांगा प्रायज डिस्ट्रिब्युशन आनी फॉर्मल फंक्शन, जातून भितर आमचे कोंबाड्या वयल्या खंयचे तरी ज्येश्ठ आनी जाणी बऱ्या पैकी सामाजीक योगदान दिल्लें आसा अशा मनशाचो आमी हांगा जाहीर सत्कार करतात। तो कार्यक्रम बरोबर 9 वरांचेर जातलो। आनी फॉर्मल कार्यक्रम जाले उपरांत स्वरदिंडी हो आमचो कोंकणी, मराठी, हिंदी बी गितांचो असो सुंदरसो कार्यक्रम आमी हांगा आयोजीत केल्लो आसा। टीव्हीचेर वेगळे वेगळे जे कार्यक्रम जातात, सारेगमप जावं किंवा सूर नवा ध्यास नवा, ह्या वेगळ्या वेगळ्या कार्यक्रमांनी जे विजेते ठरिल्ले आसात असे वेगळे वेगळे कलाकार हातूंत भितर वांटेकार आसतले। उदाहरणार्थ विश्वजीत बोरवणकर जी सारेगमपचो विजेतो आशिल्लो, सन्मिता शिंदे ही सूर नवा ध्यास नवाची विजेती। त्याच प्रमाणे आता म्हणजे गोंयचे उभरते कलाकार आमकां सगळ्यांक तांचें नांव खबर आसा, ऋषिकेश ढवळीकर जे आता सारेगमपान फायनलिस्ट आसात, हे ऋषिकेश ढवळीकरूय बी आपली कला हांगा सादर करतले। त्याच प्रमाणे गार्गी सिद्धये हांणी बी सारेगमपान आपलें नांव चमकायिल्लें आसा, ते गार्गी सिद्धये बी हांगा आपली कला सादर करतले। तर अशे वेगळे वेगळे उभरत्या आनी यशस्वी कलाकारांचो सुंदरसो कार्यक्रम जाका आमी नांव दिल्लें आसा स्वरदिंडी 2023, हो कार्यक्रम हांगा 10 वरांचेर असो त्या वेळार सुरू जातलो। आनी अशे हे विविधांगी अशे वेगळे वेगळे स्पर्धा, वेगळे वेगळे कार्यक्रमांनी नटिल्ली अशी ही आमचो दिंडीचो हो जो उत्सव आसा, हो उत्सव समस्त सगळ्या विठ्ठल रखुमाईच्या भक्तगणांनी हांगा जशे विठ्ठल मंदिरान दर्शनाक येतात ह्या कार्यक्रमांनीय बी सहभागी जावचे आनी ह्या कार्यक्रमाचो आनंद घेवचो अशें तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यां कडेन सांगपाक सोदता। तुम्ही पळयतात गोवा न्यूज हब।